गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळया आयच्यो हेडलायन. एनडीएची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू भारताची 15वी राष्ट्रपती. काल सांजवेळार उसरा जालो जाहीर वेंचणुकेचो निकाल. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान नव्या राष्ट्रपतीक भेटयली परबी. विधानसभेच्या उपसभापती पदाचेर म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसोजाची नेमणूक. ताका सत्ताधारी पक्षाच्या 25 आमदारांचो तेंको. विरोधी पक्षाच्या उमेदवारांनी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड सोडल्यार आनी खंयच्याच विरोधी पक्षांनी दिलो ना तेंको. सरकारी पयशांनी खंयची दायज स्थळां दुरुस्त करतले ताची वळेरी वाचली सुभाष फळदेसाय. पूण विजयाचो आरोप, तुमचो हिडन एजेंडा फुडें व्हरपाक पळयतात. खंयची देवळां बांदपाची आसात हें तुमकां खबरूच ना. आदी स्टेटमेंट करतात आनी मागीर सर्वे करतले म्हूण सांगतात. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. भारताच्या 15व्या राष्ट्रपती वेंचणुकेचो निकाल काल सांजवेळा उसरा जाहीर जालो. एनडीएची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू ही आदिवासी बायल भारताची 15वी राष्ट्रपती म्हणून वेंचून आयल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान नव्या राष्ट्रपतीक परबी भेटयली. पळयात. एनडीए उमेदवाराक राज्य विधिमंडळांतल्यान 25 मतां मेळोवपाची मागणी केल्ली. जाल्यार एनडीए उमेदवाराक 28 मतां दिल्ल्यान विरोधी पक्षात क्रॉस वोटिंग जाल्ल्याचेय दिसून आयले. हांव गोंय सरकारच्या वतीन समेस्त गोंयकारांच्या वतीन जे खूब खूब अभिनंदन करता. माननीय मोदीजींचे व्हिजन जेका आमी नव भारत निर्माण आनी अंत्योदय ह्या तत्वाचेर चलपी हे सरकार खरोखरच पयलेच फावटी आमची एक ट्रायबल भयण देशाच्या सर्वोच्च पदाचेर पावता. ह्या देशांतल्या लोकां खातीर हो अभिमानाची गोश्ट आसा. आज पर्यंत अशें केन्नाच घडूंक नाशिल्लें. ते माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपच्या सकयल राष्ट्रपती पदाचेर जी एनडीएची कॅन्डिडेट द्रौपदी मुर्मू मॅडम जिका कॅन्डिडेट केल्ली ती आज प्रेजिडेंट म्हणून इलेक्ट जाता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता की जेणे करून आमी अंत्योदय तत्वाचेर फक्त उलयना तर ते प्रामुख्यान सगळ्या बाबतींत करून दाखयता. आनी हे सगळें करता आसतना म्हणजे समेस्त आमी आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या आमदारांक आमी रिक्वेस्ट केल्ली की तेंच्यांनी मतदान 25 आमदार सरकाराच्या बाजून आशिल्ली. 28 मतां आमकां मेळ्ळी. 3 मतां ही एक्स्ट्रा मेळ्ळी. त्या खातीर हांव तांचेय बी सगळ्यांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता. आमच्याय सगळे आमदार मंत्री आमचे अलायन्स पार्टनर MGP आनी इंडिपेंडंट MLA आमच्या बरोबर आहात आनी एडिशनल 3 जाणांनी मतां मारल्या त्यांचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करता. आनी गोंयांतल्यान आमी लीड दिवपाक शकली. म्हाका दिसता निश्चितच रित्या म्हणजे माननीय मोदीजींचे व्हिजन अंत्योदय आनी नव भारत निर्माण हें स्वप्न सातत्यात साकार जातलें. गोवा 365 खातीर पर्वरेशान श्यामचारी. टॅक्सी उद्देगात एग्रिगेटर घालपा विशीं काल विधानसभेत वातावरण गरम जालें. तातूंत रोहन आनी विजय हांच्या मदीं एग्रिगेटरा कडल्यान सरकाराचो 5% येणावळीचो वांटो घेवपा विशीं वाद जालो. रोहन खंवटेन ह्या विशयाचेर चड म्हायती दिली. मोपा विमानतळ आनी दर्यांत पर्यटन चलचें. सगळ्या भागधारांनी एकठांय येवन हो प्रश्न सोडोवपाक जाय अशें सांगलें. गोवा मायल्सांतल्यान येवपी येणावळींतल्यान 5% सरकार घेत आसतना ते पयशे भांडवल म्हण वापरतले आनी वैजकी, विमो आनी हेर फायद्याच्या रुपान टॅक्सी चालकांक परतून गुंतयतले अशें रोहन खंवटेन मिडिया कडेन उलयतना सांगलें. सरकारान घेतिल्ल्या महसुलाचो वांटो टॅक्सी संचालकाच्या खिशांतल्यान न्हय तर वापरप्या कडल्यान येता. पर्यटक आसूं वा थळावे लोक सेवा वापरतात अशेंय ताणें सांगलें. विरोधकांनी एकठांय येवन ह्या विशयाचेर चर्चा करून हो प्रस्न सुटावो करचो असो उलो ताणें मारलो. म्हाका दिसता विजयान आनी सगळ्यांनी पयलीं डिसायड करपाक जाय तांकां कितें जाय तें. पयलें म्हणल्यार गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन इज अ कंपनी. जशी बाकीच्यो कंपनी आसा इट इज अ कंपनी अंडर द एक्ट इट इज बीन रेजिस्टर्ड. आतां समज गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान समज एक हें घेतलें टेंडर करून घेतलो जातूंतल्यान ज्या टॅक्सीवाल्याक कांयच त्रास जायना बट अ कंपनी इज गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन इज मेकिंग सम रेवन्यू आउट ऑफ इट वीच दे अगेन स्पेंड फॉर कॅपिटल वर्क्स. स्टेट फंड्सांतल्यान आनी सेंटरांतल्यान जे पयशे येता तातूंत समज असले रेवन्यू एडिशनल आयलो जाल्यार दीट अगेन इज युज्ड फॉर अदर वर्क्स वीच आर रिक्वायर्ड. विजयाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं बाकी कडेन जावं कोण ब्युटिफिकेशन मागता, कोण इल्युमिनेशन मागता, कोण 4 पीस लायट मागता, कोण हाय मास्ट मागता, कोण बेंचीस मागता, कोण फुटपाथ मागता, कोण ब्युटिफिकेशन ऑफ टेम्पल्स मागता, चर्चीज मागता. एवरीथिंग इज नॉट अवेलेबल अंडर
center. One is the grant in aid that the department gives to Goa Tourism Development Corporation, and second is Goa Tourism Development Corporation on its own has to generate revenue. आता कोणाकूच त्रास जायना आसतना कन्व्हिनियन्स फी जी गोवा मायल्स कलेक्ट करता, which is not being taken from the money of a taxi operator but from a person who is using this, जो मनीस वापरता टुरिस्ट जावं कोण ताज्या कडल्यान समज 25 ते 140 रुपया तो ज्या रुटा प्रमाणे वता आनी डिस्टन्सा प्रमाणे वता चार्ज करता आनी तातूंतलो रेवन्यूतलो 5% समज दिता एज अ ग्रॉस रेवन्यू शेअर और 20 lakhs of rupees, whichever is higher to Goa Tourism. I think Goa Tourism is getting additional revenue. आणि समज विजयाक दिसता 5% कमिशन जालें ताणें डेफिनेटली ही हेज टू शो अस ऑल्सो ते कोण कमिशन खाता कित्याक ते आमकां एक्शन घेवंक मेळटलें. पूण इम्पॉर्टंट आसा टू अंडरस्टँड की दीस 5% अगेन कॅन बी चॉर्न आउट. हांवें तेच सांगलां, दीस 5% रेवन्यू येता कॅन बी केप्ट एज अ फंड to create schemes for the same taxi brothers over and above what it is. So पयलो म्हणल्यार टॅक्सी भावा कडल्यान कांयच चार्ज जायना, ताजे कडल्यान कांयच आमी पयशे घेना. ज्या ॲप एग्रिगेटरान केला ताणें गव्हर्मेंटाक कांय कॉस्ट चार्ज करुना, ताणें स्वताच्या पळार जो केला आनी तो कन्व्हिनियन्स फीच्या माध्यमांतल्यान आपूण तातूंतल्यान रिकवर केन्ना करता तेन्ना करतलो आनी प्लस इयरली आमकां समज पे करतो, प्लस GST आमी पे जाता. 3.34 crores has been paid as GST ऑन बिहाफ ऑफ दीस गोवा मायल्स टॅक्सी ऑपरेटर्स. म्हणजे समज रेग्युलेट जाले, सरकार जोडटा, टॅक्सीवाले भाव ट्रिपी मारून जोडटा आनी ओवरऑल सिस्टम सारकी चलता. हातून म्हाका दिसता हे बारीक गजाल्यो घेवन बसच्या पेक्षा विजयान आनी हांणी बरोबर येवन वी नीड टू गेट एवरीबडी. आय हॅव ऑल्सो सेड की सगळ्यांक बरोबर येवन चर्चा करुया. तांकां समज खंय दिसता रॉंग आसा, लेट देम सी वॉट इज टू बी डन. बट बेटर ते कन्व्हिनियन्स फी ऑफ 25 to 140 rupees which is being charged by the aggregator Goa Miles is not out of the money of taxi operators. हांव व्हेरी क्लियर सांगता. गोवा 365 खातीर पर्वरेच्यान विलियम रॉड्रिग्स. मडगांवच्या ESI हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या नाल्याचें बेकायदेशीर बांदकाम आतां कोळमुरांतल्या थळाव्या लोकांक त्रासाचें जावन रावला. शेडो कावन्सिलान बऱ्योच कागाळी केल्या उपरांत हें काम चालू आशिल्ल्यान कंत्राटदाराच्या वाहना खातीर नळाचें लुकसाण जालां. थळाव्या लोकांक 2 दीस उदका पुरवण जावंक ना. लोकांक त्रास करूं नाकात, शेडो कावन्सिलान मागला. फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन शॅडो कावन्सिल सेगीतपणान ESI हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान एक बेकायदेशीर नालो बांदपा विशीं मुद्दो मांडटात, जे पब्लीक एक्झिक्युटर 81 लाख खर्च करून एक रियल इस्टेट विकासाच्या फायद्या खातीर हातांत घेता अशें सावयन सांगलें. असो एकूय अधिकारी उरूंक ना जाचे नदरेक हो घोटाळो आमी हाडूंक ना, पूण सगळे स्पश्टपणान आडनदर करतात अशें दिसून आयलां अशेंय तांणी फुडें सांगलें. आयकात. आमी हांगा कोलमोराड आसात ESI हॉस्पिटला फाटल्यान आनी सगळ्यांक खबर आसा आमी एक इशू सामके कन्सिस्टंटली रेज करीत आसा रिगार्डींग कन्स्ट्रक्शन ऑफ नाला जो आसा ऑलरेडी हितून ताका शिफ्ट करपाक फॉर रियल एस्टेट पर्पज एट द कॉस्ट ऑफ पब्लीक मनी ही आमी रेज करीत आसा. आनी त्याच कामांतल्यान हांगा काल कांय पयरूय म्हण खबर ना पायप फुटले जेन्ना हांगा JCB आनी ट्रक्स मुवमेंट चलताले तेन्ना, आनी ते पायप फुटले कारणान ह्या सायडीन कोणाक उदक ना. आतां काल साकून ना उदक. आज एक सायड हें केल्लें आहा, ओपन केल्लें आहा, आनी पण अजून पासून फूल फोर्सान येवना अजून. आतां आमी सांगपाक सोदता हे तुमी तुमचे पर्सनल फायद्या लागून जें करता तें लोकांक कित्याक सफर जावपा जाय. आनी आतां सांगपा मातशें सुकार आहा म्हण कळ्ळें का हांगा पायप फुटलें म्हण आनी हें ओवरफ्लो जातालें तें दिसतालें. पावसां तरी हांगा हें पायप फुटला ओवरफ्लो जाता उदक म्हण कांय कळपा ना सारकें. आनी आतां तें काम सुरवात केलां रिपेर करपाक. सो आमकां फक्त एकूच जाय की हें जें तुमचे फायदा करपाक सोदता तें लोकांक मातशें त्रास दिनाका. समजला कितल्या लोकांक त्रास जाल्ले आहा कित्याक सकाळीं भुरग्यांकूय त्रास जाता, कोणागेले कमर्शियल हें आसात इस्टॅब्लिशमेंट्स आसतात तांकांय बी त्रास जाता उदक ना जाल्ले कारणान. आमी सांगपा म्हळ्यार कंडेम करता की हें जें असलें कारस्थान हांगा चल्लें आसा कोणाकूच पडून गेलें ना. आनी मडगांवच्या आमदाराक सांगपा म्हळ्यार ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक हें ताजे थ्रू हें इलिगल काम चालू आसा हांगा पब्लीक मनी मोडून 81 lakhs मोडून. आनी आमी इवन चीफ मिनिस्टराक बरयले उपरांत सुद्दां हाजेर एक्शन जायना हें कित्याक तें आमकां आजून पासून समजिकाय मेळना. मागता हेजेर हें सारकें लक्ष घालचें आनी लोकांक तरी सफर जावपाक दिवचें न्ही गव्हर्मेंटान आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीन. थळाव्यांच्या म्हणण्या प्रमाण एक ल्हान रेस्टॉरंट चलयता आनी उदका पुरवण बंद जाल्ल्यान तांकां आपलें रेस्टॉरंट बंद दवरचें पडलें. ताका लागून ताका लुकसाण भोगचें पडलें. जाल्यार संबंदीत अधिकारी फकत वेंचणुकेच्या वेळार वाड्यार भोंवतना दिश्टी पडटात. जेन्ना लोकांचे प्रस्न सोडोवचे पडटात तेन्ना कोणाकूच पळोवंक मेळना. उदका पुरवण उपलब्ध नाशिल्ल्यान जेवण रांदप लेगीत कुस्तार जालां.
ऐकात थळाव्यांचे गाराणे. I have my restaurant over here, and I suffered yesterday because of this, and I had to shut down my restaurant. And where's the concerned authorities? Ekit kotai. I mean, only during the election time they can see everything. त्यामुळे सगळे होडोय बोडोय कोणागे भाटा दुर्गा सगळे सारको थाय. After that, not to be seen anyway. So the MLA or the councillors, I mean, हुया है सगळे. Why do they act blind? So please look into this matter. It was very disappointing for me to see that the concerned authorities have not taken action. We did not have the proper water supply. It was like very difficult for us. I have a younger sibling who goes to school. And like इतू difficulties जाता because उदोन आमक रांदपा मेळना, रोप धुवपा मेळना. आनी लायक 2 दीस जाले बरें वत आसलोलें, रोप सुकोवंक पासून घालूंक मेळना आमकां. कितू रोप आमी धुयनासलो दवरलो. काल आमच्या जेवण आमी भायरसो हाडपा पडला बिकॉज ऑफ दीस. And like because of Savio, like आमगे like whatever difficulties आहाय तो सॉल्व कोता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसोजाची विधानसभेच्या उपसभापती पदाचेर नेमणूक जाली. ताका सत्ताधारी पक्षाच्या 25 आमदारांचो तेंको मेळ्ळो. मजेची गजाल म्हटल्यार विरोधी पक्षाच्या उमेदवारांनी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड सोडल्यार आनी खंयच्या विरोधी पक्षान ताका तेंको दिवंक ना. सत्ताधारी पक्षाचे वतीन म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसोजाक उपसभापती पदा खातीर फुडें काडलो, जाल्यार विरोधी पक्ष काँग्रेसीन शिवोलची आमदार डिलायला लोबोक फुडें काडली. जोसुआक वेंचणुकेंत 25 आमदारांचो तेंको मेळ्ळो. 20 भाजप, 2 मगो आनी 3 अपक्ष. जाल्यार डिलायलाक 12 आमदारांचो तेंको मेळ्ळो. 11 काँग्रेस आनी 1 गोवा फॉरवर्ड. हेर विरोधी आमदार 2 आम आदमी पार्टी आनी 1 रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन वेंचणुकेंत वांटो घेवंक ना. गोवा 365 खातीर पर्वरेच्यान समीप नार्वेकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. सरकारी पयशांनी खंयची पोरणी दायज तळां दुरुस्त करतले ताची वळेरी सुभाष फळदेसायान वाचून दाखयली. पूण विजयाचो आरोप तुमचो हिडन अजेंडा फुडें व्हरपाक पळयतात. खंयची देवळां बांदपाची आसात हें तुमकां खबरूच ना. आदी स्टेटमेंट करतात आनी मागीर सर्वे करतले म्हूण सांगतात. आयकात फळदेसाय आनी विजय सरदेसाया मदलें वाकयुद्ध. फळदेसायान परत सुरू केल्लें मंदिर बनाएंगे पुराण आयकयात. Following are the plans for near future: survey of all archaeological structures and antiquities in the state, structural audit of all protected monuments, promotion of research on archaeology of Goa. Apart from this, Honorable Chief Minister has announced in the budget speech that government is committed towards the restoration of places of worship that are destroyed during Portuguese rule. Work will also be initiated after the survey is done. We are developing model of self-sustaining heritage. Fort of Reis Magos is the best example of it, where the fort earns through tickets, fees, film shooting, events and sustain itself. Therefore, I request my honorable colleagues to withdraw the cut motions and support the demands placed by the government to join hands for the preservation of our heritage. If you want, I can go through individual. Speaker sir, restorationaचे म्हणले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज अनाउन्स दॅट ही विल रिस्टोर टेम्पल्स डिस्ट्रॉयड म्हणून. क्वेश्चनात आमकां उत्तर दिलां की खंयची टेम्पल ती तुमकां खबर ना म्हणून. आतां तुमी सर्वे करतले पयलीं स्टेटमेंट काडटा. तुका हांवें स्पेसिफीक स्पीकर सर म्हणलां की हें जें तुमी यू आर ट्रायंग टू डिग आउट समथींग, इट इज ओनली टू क्रिएट अ पर्टिक्युलर टेक फॉरवर्ड अ पर्टिक्युलर एजेंडा, नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. स्पीकर सर, answer given to me is very clear that you don't know what you want to restore. You don't know what has been destroyed. So what are you restoring? Religious sites destroyed during Portuguese rule. रिकॉर्ड ना अशें सांगपाचो अधिकार ना अशें सभापतीन फळदेसायाक सांगलें. गोंयांत दायजां पुनर्बांदणीच्या नांवान गोंयांतली कम्युनल हार्मनी नश्ट करूं नाकात. विजय सरदेसायान ह्या गोंधळाचेर पड्डो घालो. स्पीकर सर, एक मिनिट, हांव कंप्लीट करता. गव्हर्नमेंट एकच मिनिट, let me complete and tell you. I will answer to your. No. I will answer to your. No, Speaker sir, this is an answer given to me for a pointed start LQ I have asked. This is answer is already received by me. No. That to repeat. See, answer. Speaker sir, Even now I have answered. Information in public domain is not Speaker what we sir, want. We want specific. What I have said that though there is no list of destroyed temples available with the department,
a substantial amount of research is available in the public domain. हातून भितर पुस्तकां बरयल्ली आसात, हातून भितर आर्काइव्जां भितर आमकां डॉक्युमेंट आसात. स्पीकर आर्काइव्जां भितर I will just give you the list and you can find out. प्रायोरिटी कितें? सरकाराची प्रायोरिटी कितें? सरकाराची तुवें म्हणलें सप्तकोटेश्वर देवूळ रिस्टोर करता. हें डिस्ट्रॉयड ना, हें देवूळ आसा, म्हजो कुलदेव तो देवूळ आहा तें रिस्टोर करता, बरें करता. आता तुम्ही कितें म्हणटा? इन बिटवीन आता ते देवळ जाले असले वी आर गोइंग टू फाइंड आउट. इट इज इन द पब्लिक डोमेन. अरे ही सगळी वाऱ्यान फार मारता तूं. स्पीकर सर, हे वाऱ्यान मारपाक डिमांड. Let me complete the answer. Though there is Hindu Temples and Deities, a book written by Rui Gomes Pereira. Second, the Goa Inquisition by A.K. Priolkar. Livro Vermelho. वो एक हें आसात. Documenta India. These are the books available written by Portuguese. These are the books. These are the books which are not written now today. We have got these books in archives. आमकां आर्काइव्जां भितर हें आसा. हें आयज कोणी बरयलें ना की खंयची तरी देवळाच्यो सायट्स बरयल्ले ना. आयज आसा त्यो आर्काइव्जां भितर हें इन्फॉर्मेशन आसा. That is what I am saying. It is not written today when Chief Minister has announced that. Speaker But sir, honorable minister, if that being so, I don't think you should have given an answer to say you have no records. मागीर सांग बरं आसा म्हणून. स्पीकर सर, आमचो क्वेश्चन वी गो बाय व्हॉट इज गिवन इन द हाऊस. वी आस्क क्वेश्चन्स, वी रिसीव आन्सर्स. तुमच्यान सांगून What I am trying to say, पब्लिक डोमेन आमी उलोवपाक येवंक ना. पब्लिक डोमेन म्हणटा आसतना हाऊस हेजे पळय रुई गोमिस पेरेरा हाणें हो बूक बरयल्लो आसा आनी तो आर्काइव्जां भितर आसा. इट इज नॉट रिटन टुडे. बुकां तातूंत मॅन्युपुलेशन कांय ना. अरे वी डोंट से इट इज अ मॅन्युपुलेटेड लिस्ट ऑफ बुक्स. you don't rewrite the history. We are not rewriting history. Where is the question? हे बरं sir, communal where is the question of rewriting the history? डिस्टर्ब करनाका. पर्येच्यो विजेच्यो समस्या विधानसभेत मांडटाना थळावे आमदार दिव्या राणेन वास्तवाचेर बोट दवरलां. हें वास्तव म्हटल्यार पावसा आदली कामां ह्यावूय मतदारसंघात अजिबात जावंक ना. डिजास्टर मॅनेजमेंटान पावसात आरामात न्हिदो काडल्यो, नाजाल्यार लायटीच्या वायरींच्या झाडांच्यो खांद्यो पडोवन लायट गुल्ल जावपाची नासली. uninterrupted power supply, continuous water, good roads, हे म्हाका दिसता आमच्या लोकांची बेसीक नेसेसिटी, तांचो रायट, अँड इट इज अवर ड्युटी टू प्रोवायड दॅट टू देम. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरांक सांगपाक सोदतां की आमच्या पर्या मतदारसंघात इलेक्ट्रिसिटीचो खूबच इश्यू जाला हालीं. आनी प्रत्येक कडेन आमी पळयता आमचे 3 अशे मेजर पंचायत आसा, मोर्ले, केरी आनी पर्ये. खंय एवरी सेकेंड डे पावर शॉर्टेज आसा. कित्याक तांची जे ओवरहेड पळय जे केबल्स आसा ते खूब फॉल्टी आसा. 2-2 दिसांनी स्नॅप जाता आनी लोकांक लायट नासता, वरां लायट नासता. सो हो इशू खूबच मेजर जाला आनी ताजे खातीर लायट ना म्हणून लोकांक आपले घराचें काम करपाक मेळना, अप्लायन्सीस यूज करपाक मेळना. तांकां वॉशिंग मशीन म्हणा, इवन चार्जिंग ऑफ फोन्स, टीव्ही, हे मिक्सर कांयच चलना तांच्या घरांनी. सो हो खूबच इशू जाला आनी हे 2-2 दिसांनी हो इशू आसा. आनी गिमांनी हें जाता आनी पावस पडलो की विचारकच नाका, कित्याक इतलें वारें आनी हें जाता आनी वारें मातशें आयलें की इट स्टार्ट स्नॅपिंग. मातशें झाडां कितें पडलीं ताजेर इट स्टार्ट स्नॅपिंग. सो हाजो एकच उपाय माननीय मंत्र्यांक हांव म्हणपाक सोदतां की मागता तुमचे कडेन की तुमी जे अंडरग्रावंड केबलिंग तुमी स्टार्ट केलां बाकीच्या एरियांनी, प्लीज तुम्ही लक्ष द्यात की आमच्या रुरल एरियांनी तुम्ही अंडरग्रावंड केबलिंग प्लीज स्टार्ट करात. आणि स्पेशली ह्या पंचायतींनी बी खूप गरज आसा अंडरग्रावंड केबलीचे बिकॉज ऑफ लो क्वालिटी ऑफ केबल्स. आणि ताज्याच बरोबर आमचे दुसरे पंचायती आसा, थाण्या, मावशे म्हणा आणि भिरोंडा, हे दिस इज व्हेरी हिली टेरेन, तुमकां खबर आसा ते सगळे दोंगर आनी हे. सो बिकॉज ऑफ दॅट येदी व्हडली झाडां आसा थंय, येदे व्हडले परत ते झाडां पडटा लायटीचेर. पर्य मतदारसंघातल्या रस्त्या कुशींची झाडां बेणात अशें विधानसभेत आमदाराक सांगचे पडले. हाजे वयल्यान सरकारी यंत्रणा कितले शिटूकसाणेन कामां करतात ताजेरय उजवाड पडलो. लो व्होल्टेजीचो प्रस्न अजूनय उरप हे खरें म्हटल्यार मागासलेपणाचें लक्षण.
आनी हे सगळे जाग्यार घालपाक खंय वीज खात्या कडेन मनीसच नात. दिव्या राणेन परयेची व्यताच मांडली. एटलिस्ट टील देन एटलिस्ट तुमच्या स्टाफान तर प्री मॉन्सून वर्क तर झाडां ब्रांचेस बी कापपाचें तर काम केलें जाल्यार खूब म्हाका दिसता फरकय जातलो, कित्याक की परत परत झाडां लायटीचेर पडून हे इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम खूब जाता. दुसरें आसा आमचो मेजर इशू लो वोल्टेज आनी वोल्टेज फ्लक्च्युएशन. परत परत दोन दोन दिसांनी फ्लक्च्युएशन जाता. लोकांचे सगळे घरांतले जे एप्लायन्सीस आसात परत परत पेड्ड्यार जावपाक लागल्या. लोकांचे मिक्सर म्हणा, टीव्ही म्हणा, परत परत फ्लक्च्युएशन जाता. आनी दीस इज बिकॉज द इनकमींग वोल्टेज पळय आसा ती खूबच कमी येता फ्रॉम द मेन ग्रीड. सो दॅट इज वन मेन इशू. बट दे आर हँड्स आर ऑल्सो टायड, कित्याक खूब फावटी तांचो सद्या आमचो मॅन पावरूय कमी जाला थंय. सो देर इज शॉर्टेज ऑफ लायन वायरमॅन, असिस्टंट लायनमॅन, लायन हेल्पर आनी खूब हाय वॉल्युमाचे ते पावर रिलेटेड कॉल्स आसता. सो ताजे खातीर तुमी मातशी प्लीज डिपार्टमेंटाक सायट इन्स्पेक्शनां धाडात. सायट विजीट म्हणजे एक स्टडी जावनी की कितले तुमकां मॅनपावर जाय, कितलो मॅनपावर कमी पडटा तुमच्या डिपार्टमेंटाक, कित्याक कॉल्स पावसा दिसांनी तर खूब येता. एट द सेम टायम व्हेकल एकच आसा आनी एक व्हेकल आमच्या 3 पंचायतीक मॅनेज करता. सो तुमी तर आनी 2 व्हेकल धाडले जाल्यार हो पावर इशू, कित्याक म्हाका पयर 2 पंचायतीच्यान एक बरोबर फोन आयलो अँड 1 पंचायत वॉज वेटींग फॉर द पावर रेस्टोरेशन फॉर ऑलमोस्ट 3-4 hours, कित्याक युअर पीपल वर हँडलिंग the power supply in one panchayat. So कित्याक गाडी एकच आसा, मॅन पावरय कमी आसा म्हणून तांकां खूब टायम लागता. दे आर ट्रायींग देयर बेस्ट, द स्टाफ इज ट्रायींग देयर बेस्ट अँड दे अटेंड कॉल्स इमिजिएटली. पूण बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फॅसिलिटीज मातशे त्रास जाता आमच्या लोकांक. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. राज्यात वत दिश्टी पडटा अशें असले तरी हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण आयज भोवतेक सुवातांनी थोडो भोव पावस सुरू येता. सुक्या हवामाना उपरांत 24 तारखेक मोठो पावस घसघसतलो असो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडल्या सप्तकात उटंगराचो पावस पडूं येता. आजच्या चडावत आनी उणें तापमान 31 आनी 25 डिग्री सेल्सियस उरूं येता. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.